आता तो असो प्रश्न पडप म्हणजे केन्ना तरी हांव रावचो ना म्हणून सांगलेलें काय तुवें केन्ना ना म्हणून सांगलां आय एम पॉलिटिशियन आनी हांव सामाजीक कार्यांत पूर्ण आसा. लोक म्हाका आजूय सगळ्या लग्नाक आपयतात आनी कोण तरी भायर पडलो जाल्यार कळ्ळें की हांवूय वता. ते कित्याक म्हणून तर लोक म्हाका अनेक फावटी म्हणजे खंय मेळिल्लो वंचीत फोन कर आनी खंय फोन कर हाका येतात. हांव म्हज्या हातान जाता त्यो गोश्टी करता. लोकांक अजुनूय दिसता की हेणी आमकां वेळ दिल्लो आतां येवन उलट उघडपणे उलयतात. पण राजकारणान अशेंच आसता तर हांव आसा हांव अमक्या पक्षाक अमको नाजाल्यार अमक्या पक्षाक तूं ताका विचारूं शकता मागीर तो हा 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 करून तो उत्तर दितात. पूण हांव असलें दिवंक शकना कशा पक्षाक राजकारण हें राजकारण न्ही. म्हाका एक दिसता की जर मतदारसंघांतल्यो दुश्प्रवृत्ती एखाद्या आमदाराच्या कारकिर्दीत वाडोवंक लागल्यो जाल्यार ताका त्यो दुश्प्रवृत्ती निपटून काडपा खातीर असली प्रवृत्ती असलेले व्यक्तिमत्व कुशीक दवरूंक जाय आनी ताका लागून विरोधक हे एक ना. आतां म्हाका येवन सांगता घरा सर काल आनी एक हे जालें काल एक पद्दतीन तूं हो रेसीन आसा तो रेसीन आनीक ना कोण रेसीन खूब आसतले. जो रेसीन फुडें पावतलो तो जिखतलो. सर काल एक असोच प्रेस घेताना आमी बाबू आसगांवकाराक जीत आरोलकरान एक स्टेटमेंट केल्लो की जाणटो हो विशय तेन्ना तो तुमचो उल्लेख केलो ते म्हणटा ना बाबून हे केलें की जिता नाका जाल्ले विशय डायवर्ट करून बाबूच्या प्रेस कॉन्फरन्सीत ना तेंचो तुमचं नाव आयलं सर आनी कितें उल्लेख केलो ना ते म्हणटा तो म्हणपाक लागलो की जाणटो आसा म्हणजे अशें पार्सेकरे आसता म्हणटले तांकांय बी म्हटलें आसतलें. म्हाका जाणटो जर कोण म्हणटा आसा जाल्यार म्हाका समाधान न्ही जाणकार आनी हांव निश्चितपणे अशें म्हणणारे आहात जे ताच्या पेक्षा हांव वयान जास्त जरी आसलो आसत हांव ताचे परस हेल्दी आसत. पॅरामिटर हेल्थ पॅरामिटर्स पळोवचे कोण ना तर कॉम्प्रोमायज बी कितें जातलें. म्हाका एक निश्चित दिसता की दोगां भितरलो एकटो रावलो हें म्हजें ठाम मत आसा. तुमी थरयतले सर. अरे म्हजें हें ठाम मत आसा एकटो रावूंक जाय. येस सर येस मगे ते म्हणजे अशें कशें कित्याक क्लियर कट सांगा न्हू बर्थडे ठरले म्हणजे तशें उलोवप जालें सर. बर्थडे ठरले ते थंय बर्थडेक गेल्ले कडेन एका मिनटान ठरता. आमी कोण कोणाक मेळना. अरे गोंय मरे हे म्हणजे सर जाल्यार मॉर्निंग वॉकाक वयतना सुद्दां मनीस मेळटा. सर पण कोणाच्या लग्नान तिसऱ्याच्याच लग्नान म्हणजे हे ठरलें सर. चवथ्याच्या मरणाक गेल्ले कडेन मेळटा कोणाच्या बारशाक गेल्ले कडेन मेळटा. पण हे ठरलें सर किंवा सोपते पार्सेकर बीजेपी आसूंक जाय. दॅट वील बी हे ह्या मतदारसंघाचें भवितव्य. येस